Welcome to Herald TV News Bulletin with me, Shalene. Kunkoli MLA Yuri Alimau has alleged that massive illegalities are happening in Kunkoli Industrial Estate, wherein the industrial units have encroached into agricultural land. He questioned why government is not ready to appoint nodal agency to keep an eye on encroachments, pollution and illegalities. Industries Minister Marvin Godino, while replying to the apprehensions, has assured to solve the problems through survey and long-term formulation of policies. He also assured to take the concerned MLAs into confidence. Speaker sir, this is encroachment in the industrial states. Anik, I want to speak about a particular industrial state in Kunkoli, which is neighboring my constituency. Ani हे जे industrial state तेजे एन्क्रोचमेंट इतली जालो आहा आनी तेजो प्रभाव इतलो जाला की वी एज अ नेबरिंग कॉन्स्टिट्युएंसी हैव टू फेस टू इट. Speaker sir, vast tract of tenanted land adjacent to the Kunkoli industrial state is encroached by the industrial units. They have violated the Land Revenue Code Act. They have not taken any sanad or started the work of expansion of industrial unit. Speaker sir, ह्यो आवाज कुंकोळी इंडस्ट्रियल स्टेटी आवाज म्हणटा कितलींशीं वर्सां चालू आहा आनी म्हाका दिसता आमगे ऑनरेबल इंडस्ट्रियल मिनिस्टराक खबरूय आहा कित्याक हेच कुंकोळी इंडस्ट्रियल स्टेटी लागून जायते एलिगेशन आमगेल्या इंडस्ट्रीज मिनिस्टराचेर जालीं आनी तो जाणा कितले त्रास तेकाय जाले. आनी दीस सेम पीपल, सेम इंडस्ट्रियलिस्ट हॅव टेकन आवर कुंकोळकार्स फॉर अ रायड. Goa Industrial Development Corporation has currently undertaken different global positioning system survey to DSLR, the Director of Settlement and Land Records in all industrial estates to determine the encroachment in all industrial areas. Ata Speaker sir, हे जे encroachment आहले ते आता काल पयर जावना, सुरवातेसून ते येयल्ले आसा. केन्नाच एक प्रयत्न जावना ते एक्चुअली क्वांटिफाय करपाक कितली एरिया एन्क्रोचमेंटाक गेला, खरें कितें एन्क्रोचमेंट आसा ते उपरांत सरकार ठरोवपाक और IDC ठरोवपाक कितें एक्शन आमी तेंचेर घेतले असले कांयच स्टडी नासली. कसं आमचे केपेचे आमदारान जायते मुद्दे मांडले and that's because I am saying with responsibility and with facts that your department is not acting on these irregularities. Speaker, आमी आमदार जाल्यार हिंगा almost 1.5 वर्स जाला. Right from day one, I have been pointing out to these irregularities. You said you would present reports, you would do several things. Nothing has happened till now. Speaker, आता हे discussion जेन्ना जाल्ले पयले एक calling attention I move केल्ले. At that time, I was assured by the minister, calling attention move केलो तेन्ना की बाबा all these illegalities, they are looking at it with us seriously. I request you. Another time I request you, please look at this. There are very serious issues there. Specific cases aha amkam buroy. We will take action. We will come there if necessary with the respective people. Former Chief Minister Digambar Kamath has questioned the stoppage of mobile fish stall van scheme. He has demanded that there is a need to check and inspection on the working of these vans to avoid the failure of meeting the purpose of the scheme. Fisheries Minister Nilkan Halankar has assured of reviving the scheme after consulting with the central government. Speaker sir, हो प्रश्न पळय आहा हो सगळ्या गोंयकारा कडेन सामको निगडीत आसा. म्हणजे गोंयकार दे आर लिंक टू दीस बिकॉज फीश नुस्तें हें आमच्या सगळ्यांचें मेन जेवण. आज नुस्त्याचो रेट पळय जो पावला तो पळोवपाचें ना. पयर म्हाका एकलो मेळपा लागलो, तो म्हणपालो पॉम्फ्रेटी घेतलो, कितेंय घेतलो जाल्यार आज सादारण मनशाच्यान त्यो घेवपाक जायना, विसवण घेवपाक जायना अशी परिस्थिती आहा. आनी म्हणून म्हाका याद जाता की कांय वर्सां पयलीं गव्हर्मेंटान एक स्कीम लॉन्च केल्ली, रेफ्रिजरेटेड व्हॅन्स गाडयो ते घेवन सोसायटीक आनी इंडिविज्युअल कोणी ग्रूप आसलेल्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांत दिताले आनी तातूंतल्यान फीश घेवन जेटीचेर साकून हाडून ते वेगळे कडेन विकप म्हणजे सबसिडायज रेटान. 2 वरां भितर गाडयेचें नुस्तें काबार जातालें. आतां म्हाका हांगा रिप्लाय कितें मेळ्ळा, नो एक्सपेंडिचर हॅज बीन इनकर्ड ऑन द फीश मोबायल व्हॅन फ्रॉम इयर 2000. म्हाका एक प्रश्न म्हणजे ही स्कीम इतली बरी स्कीम चलताली कित्याक म्हाका याद आसा तेन्ना आमी तेन्ना डिमांड केल्लो की SGPDAच्या मार्केटांक सुद्दां भायर सायडीक खंय तरी आनी दवरप.
आनी थंय विकप आनी लोकांची गर्दी पडटाली कारण तांचो रेट खूब कमी आसतालो 2 वरां भितर नुस्तें काबार जाता म्हजो प्रश्न स्पेसिफीक आसा की ही स्कीम तुमी जर बंद केली जाल्यार कित्या खातीर बंद केली जी स्कीम सर्वसामान्य मनशा कडेन निगडीत आशिल्ली सर्वसामान्य मनशाक सवाय रेटान नुस्तें मेळटालें ही स्कीम तुमी बंद कित्याक केली कारण कितें आनी कित्याक तुमी ती रिवायव करना मंत्री स्पीकर सर ही जी स्कीम आसली अंडर नॅशनल फिशरीज डेव्हलपमेंट बोर्ड सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम आनी ती स्कीम आसली ती थोड्याच कालावधीक आसली 3-4 वर्सां सो त्या टायमार सेंट्रल गव्हर्मेंट स्किमीन 2015-16 आमी 5 मोबायल व्हॅन दिल्ले आनी तेज्या उपरांत 2018-19 4 दिल्ले आनी ते 2019 ही स्कीम बंद जाली आनी ही सेंट्रल स्कीम आसल्या कारणान आमी ती रिवायव करूंक शकना स्टेट गव्हर्मेंट तेज्या उपरांत आतां नवी स्कीम येयल्या प्रायम मिनिस्टर मत्स्य सागर योजना तितून नवी स्कीम आहा तितून ते लोकांनी घेवं शकता ज्यो व्हॅनां जाय ते आतां हे तो म्हणटा 9 गाडयो हे चलयतात हेज गव्हर्मेंट एनी मेकॅनिझम टू चॅक ह्यो गाडयो खंय आसा त्यो खरेंच नुस्तें दिता काय कितें आनी नुस्तें दिता जाल्यार कितलें नुस्तें ते म्हयन्याक किंवा दिसाक विकतात हाचो कितें मेकॅनिझम आसा सरकारा कडेन In a coordinated operation by cybercrime, crime branch and both the district police, 5 persons have been arrested from different locations across Goa for storing and viewing child sex abuse material. Based on proactive monitoring of cyberspace, several instances of transmission, storage and viewing of child sexual abuse material was detected. Accordingly, the joint teams from aforementioned units conducted raid and apprehended the 5 persons for violating the law related to CSAM. They have been booked under 67B of IT Act. A team of cybercrime, crime branch, North and South Goa district, led by respective superintendents of police, were involved in the Operation Suraksha. Bureau Report, Herald TV. Women's rights groups together have criticized the shocking silence of the state and central government on the human rights violations that are being reported in Manipur. The concerned groups have written to the Prime Minister, Home Minister and the Manipur state government expressing solidarity with the women in Manipur and demanding to put an end to the violations that are being inflicted onto people in Manipur, especially women. We have all been very concerned and therefore we decided that we cannot be silent spectators. We have to know that the world has to know that Goa is also supporting. The people in Manipur need to know that Goa is concerned about this. Like everywhere else in India, in other parts of India also, that we are also very, very concerned and really strongly condemn what the use of women's bodies to settle scores. And that the state has not been acting in the way it should act as per its obligations under the constitution and under the law. Issues, especially the horrific violations against women who are raped, sexually abused and paraded naked. We want to strongly condemn this heinous act for weaponizing, victimizing women for one's own authority to show one's power. Our Chief Justice of India said, in a constitutional democracy, it is unacceptable. The indifference of our authorities is so shocking and we cannot continue like this. That is why we said there should be zero tolerance for such act and we need to put our hands and hearts together to raise our voices together, to emphasize on justice, peace, dignity, especially the women and the vulnerable. That is why we came together to write this statement and to say that we are together with you, but we are there to raise our voices against this evil and stand for justice and peace. Prasad Polji for Herald TV.
Social activists and leaders from various walks of society have complained that zero tolerance to drugs assurance by government has just remained a slogan. Herald attempted to find answers from the society whether the assurance of Goa government of having zero tolerance to drugs hold ground. Listen in to Herald TV's Street Voices. माझे हिसपान जाल्यार सीएमान ते एंटी नार्कोटीक सेल जे आहा खबर आहा तुका ते तेंचे कडल्यान डेटा घेवपाची गरज आसा कित्याक सांग तेंचे कडेन जो डेटा आसतलो न्हू तेजेर झिरो टॉलरन्साचेर जर तुमी उलयतात सपोज आमकां जाल्यार दिसता ती फटिंगपणां कशी कळ्ळें तुका तुमी म्हणटले सदांच आमी निशेध करता म्हणून निशेध न्हू आमकांय जाय झिरो टॉलरन्स जाल्ले म्हणजे टोटली ड्रग्स आमकां गोंयांत नाका हे ड्रग्सा खातीर सगळो सत्यानाश जाला नांव पिड्ड्यार जाला टुरिजमाचें नांव पिड्ड्यार जाल्लेलें आहा आमचें ड्रग्स कसिनो प्रॉस्टिट्युशन हेच्या खातीर गोंय काबार जालें मरे नाजाल्यार कितलो टुरिस्ट येतालो आयज क्रीम क्रावड जो आहा न्हू तो टुरिस्ट येयना कितें नाका जाल्लेले टुरिस्ट आमच्या गोंयांत येतात सारके आनी हे ड्रग्सा खातीर जाल्यार चड वाट लागल्या खरें सीएमाच्या शब्दाचो हांव वालोर दिता शब्दाक तेच्या झिरो टॉलरन्स जावपाक जाय पूण तशें आजून मेरेन कांय जावंक जायना आनी पुलीस इतले सिरियस आसा कशें आमकां दिसना सिरियस आसलेले जाल्यार सगळे कडेन रेड पडटली आसली आनी ड्रग्स बंद जातले आसले ड्रग नॅक्सस हे व्हडले नॅक्सस सारकें कितें जर सपोज आयज आमचे गोवा पुलीस जर सिरियस घेता सिरियसनस आसा की ड्रग्स आमी काबार करतले म्हणून माझे म्हणणें आसा फक्त एका जिम्मेदार आसा तो गोंयचो मुख्यमंत्री कित्याक गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन होम डिपार्टमेंट आसा आनी पुलीस जो मुख्यमंत्री सांगता तेच जाता आत्तां मदीं सांगला मटक्या बद्दल मटको राजरोस चालू आसा जो मटको जर राजरोस चलता समोर जाल्यार ड्रग्स कित्याक चलचे ना म्हाज्या बरोबर यो सांग ताका प्रमोद नवलकर नांवाचो एक महाराष्ट्रान हो आसलो नेता शिवसेना पक्षाचो आतां शिवसेनेचे सोडून दियात तो मनीस मुख्यमंत्र्या बरोबर भोवन त्यांनी दाखयल्लें की खंय खंय ड्रग्स आसा आनी खंय खंय विकता हांव चॅलेंज करता मुख्यमंत्र्याक म्हाज्या बरोबर येवचें हांव तुका दाखयता खंय ड्रग्स विकता कशें विकता आनी कोण कोण लोक तातूंत आसा करता म्हण सांगतच आसा पण गव्हर्नमेंट तेजे बद्दल कांय एक्शन घेना ते आतां स्कुला पर्यंत पावला भुरगीं पर्यंत करता जर प्रमोद सावंताची चली ल्हान आसा फाल्यां तेय फुडें शिकपाची आसा स्कुलान हांगा तांकां वायट संगत मेळूं शकता म्हणून तांच्यांनी कितें जर आपले भुरगे जर अशें आसत जाल्यार फुडें दुसऱ्याचे भुरगे ते पळोवन घेवन सगळें एक्शन घेवपा जाय जर नोटाबंदीची एक दिसात जर तुमी बंद करूं शकतात ते जर गव्हर्नमेंटा आपले जाय ते 1 तासात 12 तासात कितें एक्शन घेवं शकता की ड्रग्स कित्याक हे जायना सीएम जायते उलयता सीएमूच न्हू ह्या सरकाराचे मंत्री आहा पळय ते जायते उलयता पूण प्रॅक्टिकली हे तशें करता काय कितें हेजेर विचार करपाची गरज आसा आतां तूं झिरो टॉलरन्स म्हणटा ड्रग्साचेर पूण ड्रग्स आतां कॉलेजींनी स्कुलांनी इवन थोडे गाड्यांचेर गांवांनी पावलेले आहा आनी हे कशें कंट्रोल करतलो पयले सद्याक प्रत्येक वर्सा स्कुलांनी कॉलेजींनी भुरगे पास आवट जाता तांकां फावो त्यो नोकऱ्यो मेवता काय कितें हांव म्हणना गव्हर्मेंटूच दिवंक जाय म्हणून प्रायवेट इंडस्ट्री जाता प्रायवेट इंडस्ट्रीनी तुमी हें करपाक जाता MOU सायन करपाक जाता आनी तिका गोंयकारांक तुमचे जॉब मेवतले म्हणून तुमी हें करून एग्रीमेंट करून भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट दिवं जाता भुरगे एम्प्लॉयड ना भुरगे कितें करतले म्हणून भुरगे खंय तरी फ्रस्ट्रेट जालेले आहा ड्रग्स मेळटकूच ते आपल्या स्वर्गार पावले कशें चिंता आनी क्रायम्सांनी वयता जरी तर झिरो टॉलरन्स ड्रग्सांचेर हाडटलो पयले सद्याक भुरग्यांक गेनफूल एम्प्लॉयमेंट गव्हर्मेंटान दिवचो पडटलो MLA Jeet Arolkar has complained that the likelihood of opening the electronic manufacturing cluster in Thue in 2024 is less likely as no basic infrastructure for the same is ready. Information Technology Minister Rohan County has said that there is a need for creation of more infrastructures for the success of the unit. County said that the government has already taken up a lot of work and it will be ready by March 2024. Honorable Minister जो म्हाका रिप्लाय दिला तेचेर तेंच्यांनी म्हटलं इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर तुवें त्या विशयी की तेंचे फावंडेशन स्टोन 2016 घातलेलो आनी आयज 7 वर्सां जालीं आनी तेंच्यांनी रिप्लाय दिला की मार्च 2024 हो कंप्लीट जातलो ऑनरेबल मिनिस्टर विचारूंक सोदता की आयज अजून पर्यंत थंयसर जे प्लॉट थंयसर जे डेव्हलपमेंट आहा ते पळयत जाल्यार जे एम्युनिटीज थंय जाय आसलेले जे तेंच्यांनी सजेस्ट केल्ले जे प्रोजेक्टान आउटपोस्ट पुलीस आउटपोस्ट पोस्ट ऑफिस गार्बेज बिल्डिंग हे इतर कितें एम्युनिटीज जे आसले ते थंयसर त्या प्रोजेक्टान आसले ते अजून पर्यंत तर कांय जावंक ना थंयसर सुरवात आनी डेव्हलपमेंट जे करपाक जाय आसले म्हणजे जे इंडस्ट्रीज येवपाचे आसले ते येवंक ना थंयसर आनी मार्च 2024 कशें जातलें हो व्हडलो प्रश्न पडलेलो आहा कित्याक
थंय अजून पर्यंत लिंक रोड सुकेकुळेन धारगळ टू इलेक्ट्रॉनिक सिटी हांगा लिंक रोड आहा तेचो स्टेटस कितें आहा तो मातसो मंत्र्यान सांगचो आनी खंयच्या बेजीसचेर सरकार सांगता की 2024 हो कंप्लीट जातलो पयलो प्रश्न. आतां स्पीकर सर हे लँड जे आशिल्लें वॉज जस्ट बेजीक लँड नो डेव्हलपमेंट कांयच नाशिल्लें आनी ताज्या खातीर तुवें सारकेल्या गांवांत जे नवोच सुरवात जाल्ली थंय कांयच इन्फ्रास्ट्रक्चर ना जाल्यार फुडें कितें करपाचें हाज्या खातीर ITG वॉज नेम्ड एज अ इम्प्लिमेंटींग एजन्सी आनी तेन्ना स्पीकर सर आमकां डेव्हलपमेंट करपाक सुरवात केली. आमी 2018 जाला 18तल्यान स्पीकर सर पयलो सर्वे केलो. सर्वेच्यान मागीर रस्त्याची कामां घेतली, ड्रेन्साची कामां घेतली, इलेक्ट्रिकलाची कामां घेतली, उदकाची लायनीची कामां घेतली आनी टोटल एम्युनिटी स्पीकर सर त्या हातून इलेक्ट्रॉनीक क्लस्टरान जी करपा जाय वीच इन्क्लूड्स फॅसिलिटीज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी सबस्टेशन वेर आवर पावर मिनिस्टर इज डुईंग, वेर द वॉटर सप्लाय युनिट वेर आवर PWD मिनिस्टर इज डुईंग थ्रू आवर इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर. हे सोडले जाल्यार एडिशनल फॅसिलिटीज टू मेक इट अ व्हेरी स्टेट ऑफ आर्ट इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर आमकां वेअरहाऊस, ई-वेस्ट फॅसिलिटीज, गार्बेज मॅनेजमेंट सायट, ETP ह्यो फॅसिलिटीज तयार करच्यो पडटा. सो बेसिकली इन्फ्रास्ट्रक्चर इन दॅट प्लेस सुरवात जातलो स्पीकर सर वीच इज ड्यू टू कंप्लीट बाय मार्च 2024. भायल्यांच्यान आमी हायवे कडल्यान जसो मोपा कनेक्ट करून घेतात स्पीकर सर तसो सिमिलरली हायवे कडल्यान डायरेक्ट तुवें इंडस्ट्रियल एस्टेट 2.6 किलोमीटर रस्तो ऑलरेडी आमी आयडेंटिफाय केला. एक्विजिशना खातीर 22 कोटी रुपया आमी ऑलरेडी डेपॉझिट केल्ले आसा. आमचे मार्किंग जालें की PWD आपलें काम सुरू करतले. On Thursday, there was a heated discussion over forest fire and illegalities happening in the forest in Goa, including the private forest between the Forest Minister Vishwadit Rane versus Aldona MLA Carlos Ferreira, Fatorda MLA Vijay Sardesai and Benauli MLA Venzi Vegas. I'll just read that. As stated above, considering fire risk involved, assessment of firefighting equipments carried out and required number of such equipments and tools are included in annual plan. At the field divisions are equipped with firefighting tools and machinery like mechanized air blowers, mist blowers, rake and firefighting aprons and other field infrastructure like. What is the pre-fire alerts based on danger rating system developed by FSI, Forest Survey of India, Dehradun, been ordered by the state government? गोंय राज्यान आमी लास्ट इयर पळयले मुख्यमंत्री सक्रिय आशिल्ले हे सगळे गोष्टी करपाक. त्याच बरोबर प्रायम मिनिस्टर ऑफिस पासून सगळ्या लोकांनी आमकां तेंको दिलो in order to ensure that we are able to bring these fires under control. Now if you go, when you ask a particular question, Speaker sir, we give a specific answer unless you want to point out something specific where there is a lapse. But I don't think what he is trying to say, honorable member is trying to say, is there any kind of a lapse. We are doing our best to see based on last year's experience. 33 फायरांतल्यान 104 फायर अटेंड केल्ले आमचे फायर डिपार्टमेंटान. त्याच बरोबर नॉट ओन्ली फायर डिपार्टमेंट पूर्णपणे लक्ष घालून मुख्यमंत्रीचे लक्ष आशिल्ले त्या गोष्टीचेर. त्याच बरोबर फायर डिपार्टमेंटाचो आमकां पूर्णपणे तेंको आशिल्लो, एअरफोर्साचो तेंको आशिल्लो. आतां हे सगळे तांकां जे जाय की आमी एअर कंडिशन रुमान बसून हे करता तशें ना. ट्रॅकर्स आर देर, ट्रॅकर्स आर पुट इन द फील्ड, ट्रॅकर्स आर ऑल्सो सीइंग and ensuring that all these sensitive areas which already FSI has marked and categorized us. Forget about what FSI has categorized us. With last year's experience, we have also written to the National the Disaster Management Agency to include us in those 150 local state, 150 particular areas which they have they are trying to shortlist. My letter is there. I'll give it to you, where money has been allotted for further infrastructure to be improved and also to see that how we can strengthen the mechanism in monitoring. Also, I want to mention there are web map services which are available and web feature services which we will write to them and incorporate and utilize those services which are available with the FSI. We have taken it seriously from last year. There are trackers who are in the field for more than 7-8 months who are working along with our forest guards and range officers to ensure as far as monitoring and finding out all these areas where these deciduous leaves are. There are different types of areas in which these are fire prone areas. But as far as the fire lines are concerned also, the department is doing its bit. But what happened last year was something out of the way which happened. As a result of which we are in preparation. We are taking every step based on you. But I would like to draw the attention of the House. When you want to talk about the forest, you want to talk about the wildlife sanctuary, you want to talk about the wildlife park, you have written a long letter talking about the builders lobby. This is a myth that is being created by the honorable member.
Many of these people say that in the wildlife sanctuary there is a real estate lobby. How can anybody enter? Your Honorable Speaker, sir, you're coming and representing a wildlife sanctuary area constituency which is covered and a lot of area is covered under wildlife sanctuary. Save Madhe, Save Goa front on Thursday slammed Forest Minister Vishwajit Rane for not accepting High Court's verdict on Tiger Reserve and claimed that Vishwajit Rane and Divya Rane are opposing the Tiger Reserve for their self-interest. Activist Rajan Gatt further said that both Mr. and Mrs. Rane are misleading people. Additionally, the front has appealed Chief Minister to take into consideration all the 33 MLAs of the ruling party and stand by the High Court's verdict in order to save Madhe and tigers in Goa. आयज दिसता कितें तें वर्डीक आसा तें खरें म्हटल्यार गव्हर्मेंटान मान्य करूंक जाय आसलें पण एकूच असो विश्वजीत राणे आनी तिची घरकान्न जावन आसा मिसेस दिव्या राणे ही पयलीं पासूनच सांगताली गोवा बोर्ड वायल्डलायफ बोर्डाचें जेन्ना मिटींग जाल्लें तेच्या पयलीं तेंच्यांनी सांगलें की आमी टायगर रिजर्व हो करूंक दिवचे ना हेचो अर्थ कितें समजपाचो आमी हेच्या पयलीं उजो घातलो तेणें सांगलें मॅन मेड उजो तेजेर कांय तेणें उत्तर दिवंक ना म्हाका दिसता हे खंय तरी एक लॉबी जावन आसा आयज एसेंब्लीन सुद्दां बॉब पडलेलें आसा की तूं तो बिल्डर लॉबीक हें करता एनक्रोचरांक हें करता अशें जर जालें जाल्यार फुडलें डिस्ट्रक्शन हें जावपाचें गोंयांत म्हणटा तें बेगिनाच जावपाचें आसा आनी ह्या खातीर म्हाका हांव सगळ्यांनी मागता जे चीफ मिनिस्टर सांगतालो आपली म्हादय ही आवय म्हणून जर तरी आमी एक सोल्युशन घेवन आमी आयज अर्ध्या गोंयावर काडले आतां भोंवता आमी लोक खुबशे हे आसा पंचायत रेडी आसा रिजोल्युशनां घेता आनी तुमकां धाडटा त्या खातीर म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान हेचो विचार करपाचो एका वटेन हायकोर्टाचें वर्डीक आसा दुसऱ्या वटेन आमच्या लोकांचें वर्डीक आसा तेन्ना खरें म्हटल्यार गव्हर्मेंटान ह्या वर्डिकाचेर रावन आयज टायगर रिजर्व करपाचो टायगर रिजर्व हो कितें नेवो ना टायगर रिजर्वाक स्पेशल काय करपाची गरज ना विथीन द म्हादे वायल्डलायफ सँच्युरी त्या विथीन थंय करपाचो थंयच बफर झोन जाता आनी बफर झोन जाल्ल्या हांकां कोणाकूच थंय लोकांक त्रास जायना हे जे कितें करता विश्वजीत राणे आनी तिची घरकान्न मिसलीड करता लोकांक नाकाले कितें सांगता फोटोवपाचे धंदे करता. प्रसाद पोळजी फॉर हेरल्ड टीव्ही. Instead of being repaired and restored properly, the 118-year-old Portuguese-era Margao Municipal Council building got a raincoat to avoid the rains. Instead of being repaired and restored properly, the 118-year-old Portuguese-era Margao Municipal Council building just got a raincoat to avoid the rains. Now today in this special story, we will show you how the ancient Portuguese-era 118-year-old Margao Municipal Council building got a raincoat to avoid the rains. This is one of the prominent buildings in the South Goa, which is situated in the heart of the Margao city. Today, the condition of this building is in a bad condition, especially from outside. The walls have developed cracks, the paint is damaged, and more. But this building is yet to see a proper restoration work. Today, we can see that this building is being covered with plastic sheets instead of proper maintenance and repairs. Watch these visuals. A story by Mohit for Herald TV. Now on Thursday, concerned citizens from Perne marched to the local police station and filed a complaint against ongoing gambling activities in Perne constituency. In the complaint, they said that gambling activities in and around Goa, especially in Perne, should be stopped immediately. गेल्या काही दिसांनी मुख्यमंत्र्यांनी एक स्टेटमेंट काढलेलो वर्तमानपत्राचेर की गोंय राज्यभर जे जुगार चलता अनैतीक धंदे चलता जुगारा संदर्भात ते सगळे बंद करतलो म्हणून. आता ह्या गजालीक जवळ जवळ 10 दीस जावन गेले 10-15 दीस पूण पेडणे मतदारसंघात अशें खंयच गजाली आडूंक ना की व्हडली कारवाई जावन ह्यो सगळे जुगार अड्डे बंद जाल्या म्हणून तशें खंयसरूच आडूंक ना. जो बॉर्डरीचो भाग आसा पेडणे मतदारसंघाचो त्या भागांत जोरान ह्यो जुगाराचे धंदे चलतात आनी तुमी आयकलें आसतलें एका वृत्तमानपत्रांत की ह्या जुगाराच्या अड्ड्याचेर एक महाराष्ट्रांतलो कोण तरी व्यक्ती एटॅक येवन मरण पावलेलो म्हणून अशी एक बातमी येयल्ली पेपराचेर. सो अश्यो ह्यो अनैतीक धंदे जुगाराच्यो पेडणे मतदारसंघात नेटान चलता बॉर्डर एरियान. त्या अनुशंगान पेडणे काँग्रेस ब्लॉक कमिटी आनी आमच्या बरोबर आमचे प्रेजिडंट कृष्णा नायक आमी पुलीस स्टेशनाचेर येयल्ले पेडणे आनी एक त्या संदर्भान एक कंप्लेंट फायल केल्या की ज्यो अनैतीक
गॅमलिंग धंदे चालतात, गॅमलिंग जुगार अड्डे आसात पेडणे मतदारसंघात बॉर्डरी सायडीच्यार तेजेर योग्य रितीन कारवाई करची आनी जे कोण हे चलयतात तेंचेर कंप्लेनी फायल करच्यो जेणे करून परतून एकदां असल्यो गजाली फुडें हाडपाक कोण विचार करतलो. सो आयज आमी पेडणे पुलीस स्टेशनाचेर दिले तशेंच आतां मोपा एअरपोर्टाचेरूय आमी दितले की जो सबंद मोपा ज्युरिडिक्शनान जो बॉर्डरीचो भाग आसात त्या भागानूय मोठ्या प्रमाणात जुगार अड्डे आसात तेजेरूय कारवाई करची अशी आमी कंप्लेन आमी मोपा एअरपोर्ट जो पुलीस स्टेशन आसा थंयसरूय वयतले आमी. आयज आमी पेडण्या ब्लॉक कमिटीच्या वतीन एक निवेदन दिल्लेलें आहा पुलीस स्टेशनार पेडण्या आनी आतां फुडें वचोन आमी मोपा दितले. तेन्ना हांगा जे कितें तरी आमच्या पेडण्या मतदारसंघात जे मडका आसूं जुगार आसूं गॅमलिंग झोन आसूं कितेंय अशे बेकायदेशीर धंदे चल्ले तेच्यार तुमी पुलीस स्टेशनान पुलिशे कंप्लेंट दिल्या तेंच्यांनी ताबडतोब तेच्यार कारवाई करपाची. ना जाल्यार आमी 8 ते 15 दिसां भितर आमी खंय खंय हें जाता ते तेंच्या निदर्शनां हाडून दितलो. फुडें कितें एक्शन घेवंक जायी फुडें हेच्या फुडें आमी कितें करूंक जाय तें करतले. पण तरी आसतना साहेबाचेर आमचो पूर्ण विश्वास आहा. साहेब आमचें आयकतलो आनी हेच्यार कारवाई करतलो इतली अपेक्षा दवरून हे निवेदन दिल्लें आहा. आनी हें आतां आमी फुडें मोपा पुलीस स्टेशनाचेर दिवपाक वयता. मकबूल मालगीमनी for Herald TV. Miramar Beach is currently in a dire state with piles of plastic garbage all over, hindering fishermen from carrying out their activities. The beach's condition is alarming, leaving no space for water to flow or for people to walk. The sight of the beach overwhelmed by garbage has shocked the fishermen, who are now demanding urgent action from the authorities to address this crisis. आमकां ते फिशरमॅनांक वर्साक कोणकोणें तो पळय हेका म्हणटा कोंकणीन मोग म्हणटा हय सगळो वेस्ट पळय प्लास्टीक पोतयो पळय कितल्यो आहा. आतां जेन्ना तुफान जालें आमकां आतां तुफान मातशें थोडें जालें आमकां तें सगळें वयर पडटा. आतां पळय रिसंटली आतां पडल्या पळय काय तो कचरो आमी कितले फाटी सांगलें तें हेका काडपाक गव्हर्मेंटाक हिका कारण जालें बीच सारको मिरामार टू डॉन आयबोंग बिचेर हिंगा पळय अशें जाता आनी लोक येवपाचो थिंगा पळय प्लास्टीक आहा कोळश्यो आहा त्यो तांकां चलता आसतना मॉर्निंग वॉकाक येता त्या लोकांक सगळ्यांक आनी चड प्रॉब्लम म्हणटा तो आमच्या फिशरमॅनाक. ओके लास्ट इयर आमी JCB हाडून आमच्या मेयरान CCP मेयरान आमचो रोहितान आमकां दोन JCB धाडून आमी सगळे तसोच काडलेलो पुरो आमी आनी एका वयर तिका एकठांय केलेलो JCBन घालून आनी मागीर आमी फिशींग केलेलें. आतां जोरी तर आमी तर हे पाटी लागून तर आमी काडिना आमकां घरान जाल्यार फिशींग करूंक मेवचें ना. सगळे परतून व्हांवन वयतले ते व्हांवन वयतले आनी सगळ्या तो रियाक जाता कित्याक ते हायटाक सगळे एकठांय जाता. एकठांय जाल्यार मुगोच ते आमकां काडपाक बरें जाता तेन्नाच काडपाचें ना जाल्यार फिशरमॅनांक हिंगा भितर सोरोंकूच मेवचें ना बिचीर. प्रेसिडेंट बाब एक सांग म्हाका आतां चडशे पळोवपाक गेल्यार भितर सगळे प्लास्टीक बॉटलूच आसात सारके सगळे मिक्स आहा हातून टोटल मिक्स आहा कितें ना म्हणून ना. आतां ते लो टायल जाल्यार मुगोच ते सगळे पळय ह्या एंडाक कलेक्ट जाता. आतां पळय तुमी इतलो पावस पडला लोटांनी पावस पडला तो सगळो ते मार्सेल मागीर रायबंद्रा बिट्टोना ती सायडचो लो टायल जाल्यार मुगो ते सगळो कचरो पळय हिंगा येता पळय आख्खी बीच बोल्ल्या कोणाक चलोंक मेवना कांय करूंक जायना कितेंच जायना. तूं सरकाराक कितें सांगूंक सोदता एक्चुअली कचरो सगळो एकठांय इल्लो आसता पळय सरकाराक आमी वर्सां कोणकोणें सांगता आमकां हेल्प करा पूण आमकां सरकार हो हेल्प करना. आमच्या जेन्ना आमी मेयराक मेवले गेले फाटी करूं आनी मेयरान आमकां जायते हेल्प केलें हिंगा टोटल हेल्प करता. एकूच फोन मारल्यार आतां आमी मेयराक वचून मेवतले. आतां केन्ना सिजन आमचें कमी जाता ते पळयतले बीच कहो दर्या कहो आहा तो राफ आहा तो मातसो देंवलो मग आमी मेयराक वचून मेवतले आनी ताबडतोब तेका आमकां हेल्प कर म्हणटलो आनी JCB धाडपाचें आनी ते आमी एकठांय करतले आनी मागीर सिजन स्टार्ट करचें पडटलें. आतां सगळो व्हांवून येयला तो एकठांय इल्लो आसा आतां सगळो पळय तो एकठांय जाला सद्याक जाला काडपाक बरें आसा. स्प्रेड जावंक पारना स्प्रेड जाल्यार आदीक भानगड जातली. आतां काडपाचो बेगीनूच काडपाचो तो. Story by Sagun Gowde for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News.
For more news and alerts, please follow us on Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.